आता नॅशनल हायवे का पयले पुलिसाक आपयल्ले ट्राफीक पुलिसाक आपयल्ले मामलेदाराक आपयल्लो कित्याक थंय जेन्ना ऑपरेशन स्टार्ट जाता थंय सिन्स इट इज द फर्स्ट टायम दिस थिंग एक्झिट रन थंय एका तरी ट्रॅफिकाचो हें जावंक शकतालो म्हणजे तेजी तो फर्स्ट स्टार्टींग जेन्ना जाता तेन्ना लोकांक खबर नासता कशें कन्फ्युजन जावपाक शकतालें सो खंय खंय स्पीड ब्रेकर्स घालप आमची गाडयो स्लो करून मागीर हें कशें करप सो ते सगळें उलोवपा खातीर आज आमी तांचे कडेन इन्स्पेक्शन घेतिल्लें सो आज आमी मामलेदाराकूय डायरेक्शन दिल्या की बाय 21 तारखेर ट्युजडे आमी तो ओपन करता ताचे पयलीं स्पीड ब्रेकर्स पयलींच आमी लावन घेवचे जेणे करून जे मोटरिस्ट येतले तांकांय संवय जावपा बरी आनी बाकीच्यो गोश्टी म्हणजे इन्सिडंट जावचे न्ही म्हणून दीस हो जो एक्झिट रॅम्प आशिल्लो हो कितें आतां 4 वर्सां जालीं पेंडींग आशिल्लो आनी जेन्ना जिखून आयले तेन्ना पासून आमी तो सगळ्यांक स्टेक होल्डरांक इंटू कॉन्फिडन्स घेवन कोणाक प्रॉब्लेम जायनासतना आमी तो इश्यू सॉर्ट आवट केलो हांगा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सरूय आयिल्ले आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की बेगीन जालो आनी वास्कोकारा खातीर एक गिफ्ट म्हणून आज गडकरी जी येता आनी वास्कोकारा खातीर एक न्यू इयर्स गिफ्ट म्हाका दिसता हें जाता दीस एन एक्झिट रॅम्प म्हणजे तुमकां तुमी हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार डायरेक्टली तुमी हांगा वयर सरले की म्हणजे वास्कोसून डायरेक्ट हांगा 2 मिनटांनी तुमी हायवेचेर पावले तितूंतल्यान तुमी हायवेचेर गेले दीस इज द कनेक्टिविटी वीच इज बींग डन बाय आवर गव्हर्मेंट सेंट्रली असो डबल इंजिनचें सरकार म्हणटा म्हणजे इतली सुंदर आज कनेक्टिविटी सगळ्या कडेन जाल्या म्हणजे कोणाकूच खंयचो त्रास नासता आनी स्पेशली वास्को आमकां एक एक्झिट जायच आशिल्लो कित्याक आमचो चिखले रोडाचेर इतलो लोड पडिल्लो आनी मांगरान थंय सदांच केओस जाताली म्हूण तो दीस इज ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणटा तशें ते जाता ते बरें दिसता लॉट ऑफ एक्सिडेंट ऑल्सो हॅपन इन द पास्ट इंटरनल वास्को आतां रोड आयले काय ट्रॅफिक कंजेशन जातलें ट्रॅफिक कंजेशन गेले पयलीं म्हणजे हेवी जे ट्रक्स आसताले ते हांगच्यान डायरेक्ट भितर वतले सो कोणाकूच डिस्टर्ब जायनासतना म्हाका दिसता ते आपले मुवमेंट जो आसा तो एमपीटीन तांचो जातलो जांकां लोकल्स आसा नाजाल्यार बाकीचे ट्रक्स आसा तांकां हायवे वयल्यान वचपाक मेळटा म्हणजे ते एवॉयड द सिटीन आनी वचपाचे ट्रक्स बी व्हडले व्हडले ट्रक्स बी आसताले आनी आमी पळयलां की तुमी प्रेस भावाचीच एक बायल एक्सपायर जाल्ली ती ट्रका पोंदा येवन आनी अशे 2-3 इन्सिडंट जाले आमचो हलवाई म्हणटा तोय ताकाय हें जालें सो दीस वील बी म्हणजे ट्रक्स नासतले आमी फाटीं न्ही तेन्ना मुवमेंट जातालो आमी स्टॉप केल्लो आनी एमपीटीक सांगिल्लें तुमी तेवटेंतल्यान व्हरा म्हणून पूण हो ब्रीज जावन म्हाका दिसता आतां ऑल ट्रॅफीक वील गो फ्रॉम हियर सो प्रॉब्लेम जावपाक सर म्हाका हाव यू सी इट टुडे तेन्ना खूब जाणांनी ऑब्जेक्शन्स हाडिल्ले मे बी तांकां कळुना कितें आय डोंट नो एकदां रोखडे क्रिटिसायज करपा खातीर क्रिटिसायज करता बट दॅट शूड नॉट हॅपन आमी सदांच आमी मेंटेन करिल्ले आसा कितेंय सपोज चुकता खंय जाल्यार यू ऑल कम एंड सीट ऑन द टेबल एंड डिस्कस म्हणून पूण जे आज म्हणटाले पळय 3 मीटर रस्तो मेळपाना ब्लॉक जातले तुमी सकयल पळयलें जाल्यार 4 मीटरचो रस्तो जाला आनी इट इज मोर वायडर म्हणजे चलपाक पसून वेवस्थीत मेळटा दोनूय सायडीन आनी हो 7 मीटरचो जाला सो हांव सदांच इन ऑल माय इंटरव्यूज हांव तुमकां सांगता की सगळें मेळून करता तेन्ना बरें जाता ऑपोजिशन करपाकूच जाय खंय रॉंग जाता थंय ऑपोजिशन करूंकूच जाय नाल्यार ऑपोजिशन कसलें जाता पूण ऑपोजिशन करता आसतना बऱ्यो गोश्टी जाता त्योय एप्रिशिएट करपाक जाय आनी बऱ्यो गोश्टी सपोज वास्कोकारा खातीर जाता जाल्यार तातूंत भितर सहभागी जावपाक जाय आफ्टर ऑल एवरीबडी हू इज वॉयसिंग देअर कन्सर्न आर ऑल इन सोशल फील्ड सो तुमी फक्त आनी आमी पळयलां 50 वर्सां हाणें एक प्रोजेक्ट हाडलो म्हणून तो हाडयता ताणें प्रोजेक्ट हाडलो म्हणून तो हाडयता आनी अशें करून वास्को फाटीं उरिल्ले म्हणून आमच्या देवाच्या कृपेन म्हणटाच्यान सगळ्या लोकांच्या आशिर्वादान आमचो एक प्रोजेक्ट जायत आसा आनी परवां एक्झिट जातकूच सगळी हेवी ट्रॅफीक वील गो फ्रॉम दीस रोड्स सो इट विल बी अ मेजर स्टेप इन डिकंजेस्टिंग द सिटी. It is a very happy moment for entire Goikar and Vaskokar and Murgungaon. So, आता कितें जाला, this bridge was pending for a long time. Now it is a happy moment and a cherishing moment for all of us, right from our MLA, Daji sir, and even Sankalp sir also, because this is connected with both of them. And they have supported us to the highest level in this project. Right, it might be from very small thing to the entire, there are a lot of agitation at the time of doing a Vasco ramp. And the reason was that all the people are saying to us that it is getting shorter, our bigger road is getting shorter.
But we try to design in such a way that both the sides 6 meters have been given to the Vasco cars. They can enter inside the city, they can exit inside the city, and this bridge is exclusively for exit for the emergency and for day-to-day work. They can go down to airport, they can go down to Margaon, they can go down then out from this end of the plan. And the same for the SADA, we have constructed Loop 1, which is already operational from last 2.5 years, which is another milestone for us. And this bridge is today's one of its kind in India. ये bridge आम्ही केला ते one of kind in India, and this bridge is on a curve. That curve, there is no bridge in India which is on a curve, and that on a cable stay. So each and every angle of the bridge is different. And ही पोर्ट कनेक्टिव्हिटी डायरेक्ट जातली अँड डिकंजेशन आणि वास्को भितर जातली. मेन म्हणजे कितें आमचे वास्को भितर खूब व्हडले व्हडले ट्रेलर येताले, कंटेनर येताली. सो congestion was there always. Now, due to this up-ramp as well as due to the direct port connectivity, all the vehicles will move from this. So this will be acting as one of the solving factor in traffic congestions, which is resolved by construction of this. 2 more minor ramps are there. What? Minor ramps are already been constructed. See, one is being constructed by, both are being constructed by MPT itself, and one is going to Baira near RTO, and from RTO which comes up on the which can go to SADA and which can go to airport. That is also an additional this one MPA is given to the traffic management.